जे महाआंदोलन आसा ते चालूच उरतले ते आनी फाटीं आमी सरपाक ना. सो ताका आतां तेजो फर्स्ट प्रपोजल दिला ते तेजेर आमी डिस्कस करतले आनी तुमकां सांगतले. ते कालचे सर्वे जालें कंप्लीट ना फाल्यां 4:30 रिज्यूम जातलो आनी जितलो कळटा त्या प्रमाणे चड करून जातलो काय दिसता आमकां. मात फाल्यां तेंचे सकाळचे आमचे कडेन लोक ना, तेंचे कडेन लोक ना. आयज रिपब्लीक डे म्हणून ते जावना. फाल्यां 4:00 स्टार्ट जातलो. तुमकांय मागता की फाल्यां मेन फंक्शन आहा पळय मोहरान बाकी सगळे जे ड्रेनेज आहा पळय ते माग करचे, ते गोंया कडेन वता ते तुमी ते कवरेज करचे. सीएमान म्हटलं 27 तारीख मेरेन ते कंप्लीट जातले आनी तो मेरेन तुमी शांत राहा म्हणून सांगले. ना आमी तेच तिका सांगलें न्हू की आमी ऑलरेडी सांगलेलें हेच्या पयलीं की आनी तिका मेळपाचें ना. तो तिका आयज स्टेटमेंट दिला तेजेर आमी डिस्कस करतले आनी तुमकां कळयतले. मात जो सर्वे जाता तो आमी वेरी टायम क्लियर केले. सर्वे आमची जागा आमकां मेळपाक जाय म्हणून सर्वे करता. युनिटी मॉल एकोमोडेट करपाक करना. युनिटी मॉल नाका स्क्रॅप करूंक जाय म्हणून आमी डिमांड आहा आनी आमचें आंदोलन आहा पळय 30 तारीख आमी ठामपणे करतले. सांताक्रूजचो MLA रुदाल म्हणटा की ह्याच तळयेर तो मिनिस्टराक थंय आपयतलो म्हणटा, बट त्या तळयेर तो थंय मिनिस्टराक आपोवपाक तयार ना. ताका ते आन्सरूच ना ते. आमी एक्सपेक्ट करताले आमी हांगा येयल्ले जसो की आतां आरपूर करता, मागीर तो एल्सा करता, मागीर डॉमिनीक करता, ते विलेजर. हे विलेजर ते चिमला करता तेन्ना तो पॉलिटिक्स म्हणटा, मेजॉरिटी मायनॉरिटी म्हणटा. आमी तेणी म्हटलें की तोया आहा ते आपूण सांबाळटलो. तोया हितून ताका तोयार लेख आमची तोयार लेख दिसूंक ना. कॉन्फ्लिक्टींग इंट्रस्ट हो आमदार करता. आमी हांगा पॉलिटिक्स करूंक येवंक ना हें म्हणटा आमी हांगा कांय विचारूंक ना. अशें खूब दूख दिसता तेन्ना आमी आसा तेमी आमकां एक उतर दिवंक जाय एक्चुली की तूं आमच्या वांगडा आसा, आपले युनिटी मॉल नाका, तुमच्या वांगडा आसा. मागीर आपूण कितें तुमकां मेळपाक येतलो नाजाल्यार कितें फुडें तुमकां व्हरतलो जाल्यार सर्वे करून सर्वेचे पार्ट जातलो. पूण तशें कांय तेणी दिवंक ना. आमकांय ती एक्सपेक्टेड आसलें की तो कांय उलयची ना म्हणून तेंच जालें. तुम्ही बरेपणान अपंग जाल्याका आणि तुम्ही गायी बसव वायट कोणी दाखयचे आमी ताका काही सहकार्य आमी फक्त उजरात पावना. उजरात पावी गाय जायना. उजरात वयल्यान बरें नांव जाता. तुमी सर्च केल्यार तुमकां कळटलें कळ्ळें न्हू. आनी हे आसा पळय ताका आमी कितले फावटी आपयला. ताका यो सांगलें यो मेळ. जो आतां तेच्या घरा गेले कित्याक आमी ताका मेळूंक ना. ते पयलीं डेलिगेशनूय गेल्ले तेणी आतां गोविंदान क्लियर केलें की तो आमकां तेणी गेल्ले पयलीं. आनी कितें ताका करपाक जाय. आतां तूं म्हणटा की आपोवंक जाय म्हणून आपोवंक आनी कितें जाय. आमी आतां तुमच्या गांवांत येयला मरे तसं पळोवंक गेल्यार आमकां कोणी आपयल्लें. फुडें नाशिल्लो म्हणून तुमकां मेळोंक ना तो. MLA फुडें नाशिल्लो. आमी एक्सपेक्ट करताले मेळना का फुडार. तूं स्टेजीर रावन तरी आमकां तुवें सांगूंक जाय की तुमच्या वांगडा जशें शिकपाक मेळटा कळटा आमी हालो की आपूण तुवें तुका धाडस जावंक ना आमच्या फुडें सांगपाक की आमच्या वांगडा आसा म्हणून. तेजे एक्सपेक्टेड आसा तेजे कडेन आनी आमी कांय एक्सपेक्ट करिना. आतां तो म्हणटा पळय विश्वचित्रांनी सुद्दां बाबतींत की 150 मिटर ते आपूण करून दिवची ना. जे एका एप्रुवल कोणी दिला तेणी दिला TCP पर्यंत तो आहा न्हू. आनी चिमलाचो जो FIR आहा 60 ते 200 गेला. ते तो उलयना. ते कोणी केला TCPनूच केला. सो अशें लोकांकूय सांगता सांताक्रूजच्या लोकांकूय सांगता की तेणी आतां ट्विटराचेर ते एश्युरन्स दिला पळय तेजेर बिलीव करपाचें ना. कितें आतां ऑफिशियली करपाचें आनी फुडें व्हरपाचें. इश्यू एक करता इश्यू कितलेशेच जाले. प्रत्येक गोंयान आज इश्यू आसा. आज आमी झगडटा आसतना पयले एक करून झगडटाले थंय आमी वीक पडटाले. आयज तेणें उलो मारलेलो आसा गोंयकारांक प्रत्येक जाग्याचेर. एक्चुली हो उलो मारला पळय इफेक्टेड आहा तेंकाच न्हू. संपूर्ण गोंयान आयज एकामेकाची साथ दिवन आयज ते 30 तारखेक उबे रावपाची गरज. आमी होमकार तेंच्या बरो आसतले तशेंच आख्खे गोंयान जे आसा तांकां दिसता आयज गोंय आमचें काबार करूं म्हटलें. तेणें आमकां साथ दिवचो. आमी दोगूय बरोबर आसतले. चिमोलकार भोमकार हे एका हातीन बरोबर आसतले. तशेंच हांव मागता गोंयान जितले आयज त्रास भोगता आमी खूब विश्वास दवरलो हेंचेर पूण आनीक हेंचेर पातयेवन चलचें ना. आयज जर गोंय सांबाळटले आमी प्रत्येक गोंयकार जो बहुजन समाजाचे आमी ST OBC क्रिश्चन लोक हेणीच गोंय सांबाळिल्लें आसा. आनी आमी एकामेकाक खांदार खांद घालून जर उबे रावले जाल्यार कापासतात ना हेंचे कडेन. हे फकत हेणी आमच्या गोंयाचेर दोळो दवरलेलो हे जाग्यांचेर हे आमचें बरें करपाक येवंक नासलें हें दाखोवन दिलें तेणी. आनी आयज परते ते गोंय आमी सांबाळटले जाल्यार आमी एकवटान सगळे गोंयकार भायर सरचे पडटले. एकामेकाक हातीक धरून आनी फक्त जाम करचो पडटलो तेन्नाच हो सरकार वागतलो. देव बरें.